ಈಗ ಬೇರೆ अपने सोने हाताने थोडा नसला तरी ताणून वैरीची वाट सुचवता ताणून लढत असताना यासाठी आज मी असलेले कार्यक्रम मांडून घेण्याची बोलणे आहे. तर आता पाचवी व्यक्ती वंशाकडे समजली की त्या वेळेची शिकना या कार्यक्रमात पुन्हा स्वागत करायला आमचा नाच
खंय गेला आसली रानावाना खंय लवल्या तिंच मोठ्या पळयल्या आता आपल्याच गावात सोदून आसा ओ नाही म्हजो गांव ओ नाही म्हजो गांव भूगोल
शो लोकांनी आतांची स्त्री गई नव्वद वर्सां दर्यारी खान दोळे सात संपण समाजचो भोगराय असो येता आनी आतांच्या काळाचो ह्या काळाचो हांगा येवचो कोणी ना तर खंय पावला हो संवसार वय मोगाचें न्हू इतलें पुरा पडल्या उपरांत मनशाक तुवें कितें करचें हांवें चिंतिना जाल्यार सगळें दिसत व्यर्थ आमी दिसोळी आमचें काम करत आसा फुलांतलें मोवचें वन आमचें पोट भरतना जडा वचून चिंतिया इल्लेशें करता पूण फुलां येवच्या पयलें जडसर नाच करच्या मनशाक तुवें चिंतचो आनी वेळ काडचो वेळ आयला तर गरज आसलें रूप बदलतना त्या जाग्यार आनीक जड लाय तसो पोस कर रात वेरूंक बदल तुजो फायदो करूंच्या बदलाक दत्ते वाडय हातूंच आसा तुजी समृद्धी तर जिये आनी जियोचो